इश्टानो आनी येवकार तुमकां आमचे आयचे हे कार्यावळीन आनी हांव कॅन्डिडा डिसूजा. आयज म्हज्या सांगाता आसा आनीक एक फामाद जोडी. आख्ख्या गोंयांत तांचें नांव गाजता. जायत्या तियात्रांनी तांणी वेगवेगळी भुमिका केल्या आनी जरी तर हांव तुमकां तांचो वावर केलो तर सांगूंक वचत जाल्यार म्हाका दिसना तो केन्ना सोंपोंक येत म्हूण. जाल्यार ती दुसरी जोडी आनी दुसरी कोणूच न्हय पूण अनिल कुमार आनी फातिमा. अनिल कुमार आनी फातिमा हांव तुमकां येवकार दिता आमचे आयचे हे कार्यावळीन. इश्टानो, अनिल जावन आसा एक बरो स्क्रिप्ट रायटर, प्रोड्युसर, डायरेक्टर तशेंच TV फिल्म स्टेट आर्टिस्ट. जाल्यार दुसरे वाटेन फातिमा जावन आसा एक बऱ्यांतलें बरें कलाकार. वेगवेगळ्यो भुमिका करून ताणें लोकांक दुखाच्यो जोडीन रोळयल्या. जायत्यो वेगवेगळ्यो भुमिका करून ताणें लोकांची मनां लेगीत जिखून घेतलेलीं आसात. हांव तुमकां ACN चॅनलाच्या नांवान येवकार दिता आमचे आयचे हे कार्यावळीन आनी आमची आयची ही कार्यावळ हांव फुडें व्हरता. जाल्यार अनिल आनी फातिमा, हांव तुमकां विचारूंक सोदतां की तुमी कितलीं वर्सां जालीं ह्या तियात्रांनी एक्टींग करतात? हांवें पळय एक्टींग सुरू केलेलें न्हू तेन्ना तूं जावंक पासून आसतलें सारकें वर्सां फाटीं. हांवें एक्टींग कॉमर्स केलें तेन्ना हांव हालीं सुमार 5-6 वर्सांची बोमेंता. आनी अनिल तूं? एक्टींग सांगूंक गेल्यार एक्टींग म्हज्या मांयच्या फॅमिली वटेनच्यान आसलेलें. म्हज्या मामाचें घराणें मराठी नाटकां बरोवपी. आनीक जेन्ना हांव ल्हानपणासान शिकतालो तेन्ना म्हाका सदांच आवड आसली कितें तरी करचें म्हणून. तर आमच्या थंय केन्ना जात्रा बित्रा जातात आमच्या वाठारांत, चांदोरच्या वाठारांत, हांव वचो नाटकां बिटकां पळोवपाक आनी म्हाका एक नाटकांची ओड कशी लागलेली. जाल्यार पयलो तुवें करियर तुजो नाटकांतल्यानूच कॉमर्स केलो? हय, एक्टींग करून न्ही पूण हांव पयलो बरोवंक लागलो. ओके. हांवें धाकलीं नाटकां बरयल्यां दिवन म्हज्या स्कूल टायमार हांव बरयतालो. मागीर आमच्या वाड्यार कॉन्सर्ट जाय थंय हांव कोण बरयता तांकां हेल्प करपाक लागलो. मागीर इंडिविज्युअल हांवेनूच म्हणजे थोडेशे बरयले आनी मागीर हांवेनूच स्टेज केले. म्हणजे खूब भुरगेपणांत 17व्या वर्साच्यान म्हाका दिसता हांव पयलो एक्टर न्ही पूण पयलो बरोवपी सगळ्या एक्टर. आनी फातिमा, तुका तियात्रांनी न्हेसपाक आवड कशी लागली? म्हजो पाय तियात्रांनी घाललेलो. तो बरयतालो, स्क्रिप्ट बरयतालो आनी तेन्ना आमच्या घरान मिंगल रोड म्हणटा तूं वखद आसतलें ते पासून आमी बरोबर आमच्या घरान रावताले. सो म्हजे पाय तुजे बरोबर तियात्र करी आनी बरोय आमच्या घरान न्हेसाय जाय. आनी म्हाका दिसता फ्रॉम माय मदर्स होम ओनली आय वॉज इन ड्रामाज. बांगवाडी मागीर तियात्रांक वचो आनी कितें. मागीर उपरांत आमच्या रोगतान आहा ते म्हजी भयणी तियात्रीस, म्हजे भावय बरें कांतारा म्हणटा, म्हजी माय बरी कांतारा म्हणटाली. म्हजो पाय कांतोलीस आनी स्क्रिप्ट रायटर. आनी म्हजो पाय जो नाहलो पयलोच तियात्र केलो तेणें सावथर्न फ्लोरान गोवन युनियन तियात्र आमची तालवटी आहा पळय तितून एक डिसूजा जावन म्हजे पायचें नांव. आनी ते आपशें येयलें म्हाका. आय डिडंट हॅव टू स्ट्रगल मच. इन बॉर्न टॅलंट. येस, करेक्ट. आनी तुवें पयलोच तियात्र तुजो माचयेर खंयचो तूं नाचलेलें? पयलोच तियात्र आवय म्हजी माय खूब ती ल्हान आसतना तेन्ना कितें करी जाणा, ओफिले म्हणून जाणा हितून ओफिले एक्टर्स आमचे. हांव म्हजी भयणी मागीर तियात्रांक तुजे बरोबर येताली तेन्ना म्हाका ती बेबी ओफिलिया म्हणून म्हाका ताका ओफिलियाक एक ब्युटी स्पॉट आसतालो हांगा. ते म्हाका ब्युटी स्पॉटल्यान एज अ चायल्ड आर्टिस्ट ती म्हाका धाडटाले आनी म्हाका वचोंक नाका आहलेलें पूण फोर्सान वचो आनी ते कोण मेला रोडांक बोडांक तें बस तेन्ना ती स्टार्टींग स्टेज. आनी मागीर सोजरीन हांगले तियात्रांक JP सोजारीन ते तेंचे आंज बा आसताले तियात्रान. बेबी जिजस आसतालो. आय डीड बेबी जिजस रोल विथ शालिनी म्हाका व्हेल्लें. मागीर आंज जाली बट नॉट अ प्रोफेशनल, जस्ट गोईंग अलॉंग यू नो. आनी तेन्ना म्हाका आवड जाली तियात्रांची. आनी तुवें जायते तियात्र बरयल्या आनी तुका उगडास आसतलो तुवें पयलोच तियात्र तुवें खंयचो बरयलोलो तो? हांवें पयलोच तियात्र बरयलो तो जो प्रोफेशनल तियात्रिस्तांक घेवन हांवें माचयेर हाडलो म्हणटा तो ओत्मो. ओके. आनी हो कित्याचेर आटाकलेलो आसलो? तेन्ना म्हाका दिसता क्रिश्चनिटी बिलीव करिना, पुनर्जीव हितून बिलीव करिना. पूण तरी आसतना हांवें त्या वेळार एक रिस्क केल्लो आनी एक आमच्या गांवांत एक इन्सिडेंट जालो. ती पिशी बिशी लागतात न्ही, तर ती कोणाक एकल्याक पिशें लागलें आनी तें पिशें मागीर ती जमनीक घास मारतकूच वयता हय म्हणून आनी लोक धांवो तेंच्या फाटल्यान. असोच एक इन्सिडंट हांवें एक फावटी पळयलो आनी हांवें मतींतूच चिंतलें जरी तर मेल्या उपरांत हो मनीस कोणाचेर येवपाक शकता. जमनीक घास मारता? हय.
जाल्यार हांवें चिंतलें हांवें म्हज्या मतीनूच एक काणी रचली. एक मनीस मरता आनी तो परतो येता हितून हांवें इल्लीशी स्टोरी केली आनी हांवें ती दाखयली. पूण तेन्ना म्हजेर जायतें क्रिटिसिजमूय जालें. कित्याक मनीस मेल्लो परत येता म्हणून म्हाका जायते जाणांनी हें केलो. पूण हांव नको, हांवें तो दाखयलो. तेजे सुमार एक 14-15 शो हांवें केले आनीक मागीर तो बंद केलो. आनी चडान चड हिट तियात्र तुजो खंयचो चल्लोलो? देव पदवीदार. चडान चड तियात्र आमचो चल्लो तो देव पदवीदार. आनीक तो तियात्र म्हजो पुस्तक रुपानूय छापून आयला. आनी इश्टानो इतलेंच न्हय, अनिल कुमारान जायते आपणे ऑडियो आल्बम लेगीत काडला. देखीक कामदार, एनिफा आनी जायते खूब. तर आयज हांव ताचे लागीं मागता ताच्या खंयच्याय एका ऑडियो आल्बमांतले एक 4 वडीचे कांतार आमच्या ऑडियन्साक म्हणून दाखोव. हांव तुका एक बेश्टें सद्या आतां एक हांवें फाटींच एक कांतार केल्लें. म्हाका कोणाक सोलो म्हणूंक ना ताचेर. ना सोलो पासून म्हटल्यार पूण आतां ते तुका म्हणचे जाल्यार एकदम ते भशेन म्हणपाक म्हाका मातशी आडकूळ लागली अशें म्हाका दिसता. कित्याक हांव कम्फर्टेबल आसचो ना. सो हांवें हालींच आमचें एक वर्कशॉप जालेलें. थंय म्हाका एकल्यान प्रस्न विचारलेलो डिफरन्स कांतार आनी कविते मदें. सो हांवें ताका सांगलें हांवें एक कविता केल्या आनी हांवें तें कांतार करून स्टेजीर म्हणटलो म्हणून. हांव तुका तांतले थोडेशे सुरवातीकच म्हटलां तें उगडास करून हांव तुका म्हणटा. कित्याक कांतार कितें आसता एक कवीची रचना. ते कवी सदांच केन्नाच म्हणटात न्ही एक कवी फाल्यां ताका दिश्टी पडटा म्हणून. तो एक म्हणजे एक म्हणून कांतार अशें वयता. दर्या देगे रुप्यारे वेर हांव बसलोलो एका व्हड्या धडेर. दर्याची खळखळ चुट्टांची सळसळ संगीत सैमाचें लागलें सूर. थंय थंय नाचोन ल्हारां दाखय सैमाची तिरीत. चेडवां बायलांची आंगवस्त्रां ओडून वारो खेळटालो प्रीत. अशी कल्पना समथींग अशें दवरया. आनी अनिल तुवें तियात्रा शिवाय जायत्या फिल्मांनी लेगीत एक्टींग केला. जाल्यार ती खंयची फिल्मां तुवें एक्टींग केल्या पळय ती? फिल्मां म्हटल्यार फूल लेंथ फिल्म तेन्ना पयलेंच केल्लें तें 35 एज ब्लोईंग. आनी तें आमचें दासाचें. ते दास म्हणटा तेजें तो ह्या संवसारांत ना. आनी ते पिक्चराचें नांव ना ना ना. सो ब्रेस्काय खूब फाटलें पिक्चर तें फूल लेंथ पिक्चर. आनी मराठी फिल्मांनी तुवें एक्टींग केलां? मराठी केलां, सिरियल केल्या. त्या भायर हिंदी पिक्चरांनी हांवें काम केलां. बॉम्बे शिकतना म्हजो एक फ्रेंड आसलो आनी ताका लागूनच हांव तें करपाक पावलो. आनीक तें म्हटल्यार असोच म्हाका एक म्हज्या कॅमेरामॅनान इंट्रोड्यूस केलो एका फोटोग्राफराक. तेजें नांव प्रधान. आनीक तो तेन्ना एक सिरियल करी आनी त्या सिरियलांत पयलोच चान्स पडलेलो शाहरुख खानाक. ते सिरियलाचें नांव सर्कस. आनी ती शुटींग ताजें कुंदन शाह ताजो प्रोड्युसर. ताजें शुटींग जंय जंय गांवांत सर्कस वयता न्ही थंय थंय ताजें शुटींग जातालें. सो तितून हांव आनी सेबिकुती नासलेलें. पूण आमच्यांनी मागीर सर्कस वयता थंय वचोंक जायना जालें कित्याक आमकां तियात्राचें कमिटमेंट आसलेलें. ताका लागून मागीर ती आमी थोडेशे 4-5 एपिसोड शूट जाले आमचेर. मागीर ती बंद केली सर्कस म्हणून. पूण थंयच तोच प्रोड्युसर पत्तो म्हाका ताणें एक ऑफर दिली आनी तें पिक्चर प्राणाच्या चेड्यान डायरेक्ट केल्लें. आनी ते पिक्चराचें नांव लक्ष्मण रेखा. त्या लक्ष्मण रेखांत व्हडलें बीग मल्टीकास्ट आसलें. नसरुद्दीन शाह, शम्मी कपूर, मागीर जॅकी श्रॉफ आनीक शिल्पा शिरोडकर असले एक पिक्चर. तितून म्हजो एक बरो मेजर करप्ट पुलीस इन्स्पेक्टराचो रोल आसलो. तर इश्टानो आतां आमी पळोवया अनिल कुमारान एक भुमिका केल्ली ताचें एक ल्हानशें क्लिपींग. सरपाच्या पिल्यानो म्हजे सरशी कसलें काम पडलें? सर आमकां भाड्याक रूम जाय आसलो.
भाड्याक रूम जाय आसलो होय होय मेळटलो 3000 भाडे पडटले आनीक रिगार्डिंग रुल्स एंड रेगुलेशन रुमान बरयल्ले आसात आनी आय एम व्हेरी पर्टिक्युलर विथ रुल्स एंड रेगुलेशन करता ओके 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 इट विल डू ओके I'll get keys. Hi. Annie, तू जाणय आयज आमकां आनीक बिझनेस मेवला येस आनीक एक रूम आमचो भाड्यान गेला एनी कित्याक बगर बगर तू न्हिदोनूच आसता एडी तुका राग रोकडोच येता कितें जालें ओ डोंट टेल मी यू आर प्रेग्नेंट अगेन जाल्यार फातिमा तुवें खंयच्या फिल्मान एक्टींग केला हांवें फिल्मान एक्टींग केलें कोंकणी आमची गोंयांत करता ती फिल्मां न्हू हिंदी फिल्म करूंक ना खंयची ती जायती केल्या हांवें लायक दोल बाय दोल मागीर अर्दें शेदोर देन चिंतना जाली सपना तियात्र बरें मागीर आतां लेटस्ट आसा तें म्हजें माय म्हाका बोगोस आनी तुवें दूरदर्शनाक लेगीन 3 तुजे सिरियल प्रोड्यूस केलेले हय दूरदर्शनाक हांवें पयलेच केल्लें हांवें एकूच रगत तो म्हजो ना मागीर हांवें एकूच रगता फाटल्यान ना आनीक एक दोन खूब 2-4 केले हांवें खूब फाटी पूण हाजें म्हाका चड करून एकूच रगताक म्हणल्यार तितून कितें आसलो नॅशनल इंटिग्रिटीचेर आसलो आनी तूं टॅगाचो तूं कमिटी मेंबर कसो वावुरला फाटल्या 3 वर्सां जाल्यार तूं जाणा आसतलो आदल्या तेंपार अशें आमकां टॅग बी कांय नासलें अशें आमकां आदार करपाक तरणाट्यांक लेगीत आदार करूंक हें टॅग तेन्ना घडोवन येवंक नासलें पूण आतांच्या तेंपार हो टॅग घडोवन हाडला आनी आमच्या तियात्रांक जायतो तांणी तांचो तेंको दिला जाल्यार तूं आमच्या ऑडियन्साक सांगशी आयच्या हे तरणाट्यांक ताणें कसल्यो फेसिलिटी सवलत्यो दवरल्या पळय त्यो तियात्र अकादमी घडल्यार 3 वर्सां जालीं हय म्हणजे आमी तियात्र अकादमी घडोवपाक आमकां गव्हर्मेंटान सरकारान जायतो आदार केलो आनीक तियात्र अकादमी घडली आनी आमचो तेन्ना म्हणजे पयलोच अध्यक्ष जालो बाब तमाजीन कार्दोस आनीक आमची एक बरी कमिटी आशिल्ली तितूर तेगान तमाजीन कार्दोसाच्या अंडर जायत्यो स्किमी ज्यो मुख्य सांगपाचें म्हळ्यार जायत्यो स्किमी आसात तांचें एक पुस्तक तियात्र अकादमीन रिलीज केल्ले कडेन आसा आनी त्यो सगळ्यो स्किमी आसात पूण व्हडल्यांतली व्हडली स्कीम म्हणटा ती तातूंत एक आशिल्ली जे तियात्र न्ही गांवांत तियात्र जाय ते जेन्ना केन्नाय म्हण तूं प्रोफेशनल तियात्र जायच आतां हांवूच तियात्रान लायनीन आसल्यार मोर देन 46 इयर्स जालीं प्रोफेशनल तियात्र पयलीं जायच पूण गांवांत कितें आसल्यार गांवचे भुरगे तियात्र करी गांवचेच कोण एकलो स्क्रिप्ट बरी गांवचेच एक्टर गांवचेच म्युजिशियन अशें म्हणून धरून एक तियात्र करी ते तियात्र टोटली बंद जाले सो म्हणटकूच तियात्र अकादमीन एक येवजण मुखार दवरली की हे तियात्र जिते करून परत जिते जावचे आनी आर्ट आमची परती किल्लोची जी मरण पावल्या ती किल्लोची अशी म्हणून तेणी एक गांवच्या लोकांक प्रोत्साहन दिलें आनी आमी ताका टॅग तियात्र अकादमी ताका फायनान्स करतात एक 20,000 पासून ताका फायनान्स करतात आनी तशें तुमी भुरग्यांचें कॉम्पिटिशन लेगीत घडोवन हाडलेलें हय ही एक नवी बाब 2 कॉम्पिटिशन ऑलरेडी तियात्र अकादमीन केल्यांत भुरग्यांची डेका चायल्ड पळोवंक गेल्यार न्ही आतां हेर भाशेनी भुरग्यां खातीर जायते तुका प्लॅटफॉर्म आसा भुरग्यां खातीर पूण आमच्या गोंयांत एकदम उणें भुरग्यां खातीर कितें करपाक उणें आनी आमी एक अशी स्कूल मार्फत एक येवजण तियात्र अकादमीन दवरली की तेणी एक तियात्र बरोवन तियात्र जाका आमच्या थोडेशे कायदे आशिल्ले तियात्र म्हणटा 6 ते 7 पड्यां भितर तें जावपाक जाय कातरां आसपाक जाय
सोलोज न्ही डुएट आसपाक जाय ट्रिओज कॉर्ट्रेट्स वेगळे वेगळे सगळें जे तियात्र मॅटेरियल आसा तें आसून असलेच तियात्र आमी बंधन घातलो की आमी स्पर्धेक घेतले म्हणून सद्याक आमी 2 केली. आनी फुडें तुका कितें फुडें तुमी कितें डेवलपमेंट करचें चिंतलां टॅगान डेवलप करपाक जायतें आसा. आनीक टॅग काँग्रेस गव्हर्मेंट आसतना घडलेलें पूण जायते फावटी आमकां आर्टिस्टांक भितर राजकारण केन्नाच मिक्स जाल्यार न्ही आर्टिस्ट सांडटात सारके. पूण आतां तो आमचो तोमाजीन कार्दोजाचो एक टर्म काबार जालो आनी आतां दुसरे टर्माक आमी दुसरे आतां आमचे चालू गव्हर्मेंटा कडेन BJP गव्हर्मेंट जो आतां आसा कॉलिशन MGP आनी BJPचो तेंचे कडेन आमी एक सिनियर तियात्रिस्ट म्हणून मागणें केलां आनीक एक टर्म तोमाजीन बाबाक दिवचो कित्याक आतांच तें आमचें एक भुरगें क्वेश्चन केल्लो तें तेजे हातीन आसल्यार आनीक कितें तरी जायत्यो येवजण्यो आसतल्यो. हांव म्हणना की आनी कोण तें चलोवपाक ना अशें म्हणना वो कोणाकूच ऑफेंडर करना पूण म्हाका दिसता जरी तर तोमाजीन कार्दो तो प्रॉपर चॅनल जाणा तोय राजकारणान आसलेलो मनीस म्हणटकूच ताका एक चान्स दिवचो आनी ही तियात्र अकादेमी आनी फुलची. तुजो कितें एक्सपिरियन्स आदी साण आतां ते अनुभव कितें आहा तुजो? आदी आमी आसली तियात्रान आदलो काळ आमचो तेन्ना आमकां चड SI मेळनासल्यो. ऑल दी आर्टिस्ट वर्कींग इन द शोज बोमाय आसताले न्ही हांव ते सगळे कामाक घेताले आनी आमकां आनी शेगीत तियात्र आसो म्हणजे एकलो एक तियात्र एक दीस करी मागीर आनी ते टर्म आसताले तांचे सो एका फाटल्यान एक तियात्र करी आमी गोंयचो लोक थोडे आर्टिस्टांक हाडटाले आमी एकदम कमी SI करी 4 or 5 रिहर्सल्स 1 बँड रिहर्सल आनी तियात्र स्टेजीस आनी तो जातालो बरो. तो रिश्तानो आतां आमी पळोवया फातिमान केल्ली एक ल्हानशी भुमिका. हांव ताका जरूर सोदून काडटलो रोजाले ताका जरूर सोदून काडटलो म्हज्या पुताक सोदून काडटले कोणाक सोदून काडटलो म्हणटाय कितें जालां ओगीच बसून कितें चिंताय काय बरो चेडो घरान आसतना घरान सगलो उजवाड पडलेलो आसोन खेळोन आमी दीस काडटालीं तुवें काडला आनी ते चेड्याक बोर्डिंगान घाला तुका हांवें कितलें सांगलें चेड्याक बोर्डिंगान घाली नाका म्हणून तुका बिलकूल कोणाचोच मोग ना तोकली पिड्यार जाल्यार दुसरी घाल मरे. शट अप एक सांगता सांगताय आगो तोकली पिड्यार जाल्या म्हटल्यार म्हजी तोकली जाग्यार ना. ओ तुजी तोकली जाग्यार ना जाल्यार वाऱ्यार खंय तरी भोंवता आसतली. स्टुपिड तू म्हजी तोकली ओदी गरम कोत्ताय. तोकली गरम कोत्ता जेवण गरम कोत्ता म्हणून आयकलां तोकली गरम कोत्ता म्हणून हांवें केन्नाच आयकोंक ना. अरे हांवें आजुनूय चुलीक उजो घालूंक ना तोकली गरम कशी जाली. आनी हे तुजे ब्युटीच्या फाटल्यान ताजो मॅजीक कितें आहा आमकां सगळ्यांकूच तो जाणा. अच्छा फर्स्ट आय टेल यू फर्स्ट ऑफ फॉरमोस्ट आय एम अ ब्युटिशियन ओके म्हणजे स्कॉल जाल्या उपरांत आय जॉयन्ड आय डिड माय कॉलेज Eden's College, commercial college. Then I did secretarial course. Then I did advertising for Click Advertisers. And I select person for toothpaste. Okay. But then my brother would not allow me to go for modeling. Then I did beautician course with my sister-in-law in Bombay, Goge. And under Sheila's I was trained. And Teka Lagon, all the packs, all training, everything I do myself. Thank you so much. अनिल आणि फातिमा आता तुमचे लागी मागता तुम्हीच एक तियात्रांनी म्हणिल्ले डुएट आयज आमच्या ऑडियन्साक म्हण. खुंय पावलो गोरकार वेळ पावलो माथ्यार जेवण जायत आयलें तोंड सदांच पयलो पावो तयारीनूच रावो वेगी वाड मुडो जेवण भायले जायना काय रागार पावंक ना म्हूण गोरकार उशीर जावंक आसा एक कारण मंगळान काम चड पडलें सायबान वेळारूच सांगलें कातरून उडोवंक काड नातलें तोंड आदगान तुका दुनिया म्हज्या गोरकाराक तूं राखताय हांव उपकारी बायले तुजो म्हज्या सुखान वांटो घेताय पोतीतूंच म्हजो संवसार
हाताची काकणां मोजी गिरेज काय तुझो मोग मुय पास बायले म्हज्या कुडीक दिता गोटाय. ओके एक कांतार ह्या कांतराचो एक्चुअली सब्जेक्ट आसलेलो की आमचे जायते गोंयकार भुरगे जे माय पायक रावतात, हे भुरगे व्हड जातकूच हे भुरग्यांचें कितें सूख आमी पळयतले म्हणून. पूण थोड्या भुरग्यांक आमच्या गोंयांत सारके काम धंदो ना जावन ते भायर वयतात आनी इतले भायर पावतात की आपल्याचे घरां आपली जाणटे आवय बापूय आसात, आपल्याचें घर आसा हें ते चिंतिनात. आनी ते खंती आवय बापायचे कांतारान आमी लोकांक. आनी ह्या कांताराचे लिरिक्सूय तुवेंनूच बरयल्या. हांव म्हणजे सगळीं कांतारां हांवूच कंपोज करता. सब्जेक्ट कितें जाणां तूं माय पाय जाणटी जाली म्हणटकूच एंटीक फकत ती घरात सोबिताय दाखोवंक कोण इंट्रस्ट घेना मागीर तुजी उडी करूं ह्या कांय ना. सो दॅट इज द सब्जेक्ट ऑफ इट. जाणटी जाली म्हणटकूच एंटीक पीस कर फकत घरात आहा फर्निचर आहा ते भाशेन. दॅट वॉज द सब्जेक्ट. एंटीक वस्तू हाडटात आमी घरान पूण एंटीक माय पळय तुका ताका भायर घालतात ना आजिलान दवरतात. दॅट इज द सब्जेक्ट. खरेंच इश्टानो आयज अनिल आनी फातिमान आमचे कोंकणी माचयेर इतलो वावर केल्लो आमच्या दोळ्यां मुखार दिसून येता. जाल्यार आमी आतां आनी एक नदर तांच्या मेळिल्ल्या इनामाचेर घालुया. आनी तशेंच तांच्या तोंडांतल्यान आयकुया तांकां खंयचे कॅटेगरीन तांकां हें इनाम फावो जाल्या पळय तें. जाल्यार सुरवात आमी फातिमा ना अनिलाक ताका चड मेवलें तें अवॉर्ड. एवॉर्ड मेळप म्हणजे कलाकाराक खूब खोस भोगता दुबाव ना. पूण म्हाका एवॉर्ड पळय आसा तें ऑडियन्स. जेन्ना हांव स्टेजीर एक्ट करतां आनी म्हजें रिएक्शन हांव एक्ट करता तें पळोवन ऑडियन्सांतल्यान पळय जो आवाज येता तें म्हजें बिगस्ट एवॉर्ड. व्हडलें एवॉर्ड. तुजें कितें म्हणणें आसा? सेम आनी म्हाका उदाहरण पासून दिवंक जाता. आमी तियात्र करताली जिखपाचो पोनवत म्हणून जाणा न्हू. आनी ताणें तो तियात्र बसयलेलो हेजेर डावरी देत तो एक गोरोबा आहलो. ते गोरोबाचो चेडो काजो जातालो बायलाक मारतालो दूद घेवन मारी ताका. आनी मागीर त्या तियात्रांत साल्वादोर म्हणून एक्टींग आसा तो मेलो आतां. हांव तेजे लईन काजार जाता म्हणजे भयणीक मारतात ती काजार जावन दूद घेवन ताका मारतात जे मेले म्हणटात उजो लागून ते. हांव काजार जाता आनी मागीर हांव दोत तांकां मागीर दोत दिना काजार जाता मागीर दोतीक लागून तांकां हॅरेस करूंक लावतात. हांव ताका पेट्रोल घालून काडी पेटून हांव ताका मारतां. आनी तेन्ना म्हाका ऑडियन्सांतल्यान लोक म्हणूंक लागलो बालो तुका फातिमा म्हणून. हें म्हजें व्हडलें एवॉर्ड. बिगस्ट एवॉर्ड. आतां फुडाराक तुमचे कितें विचार आसा? फुडाराक विचार जायते आसा. तियात्र दाखोवपाचे आसा, कॅसेटी करपाचे आसा, VCD करपाच्यो आसात, ती बूक बरोवपाचे आसात. हांव एक नवो तियात्र बरयतां आनी ह्या तियात्रांत हांवें चिंतलां एक तेजो हांवें एडवर्टायज पयलो चिंतला हांव कितें म्हणून एडवर्टायज घालतलो तो. आनी हो एडवर्टायज तुका म्हणजे तियात्रा बद्दल थोडें कांय तरी सांगता. आनी म्हजो एड आसतलो त्या तियात्राचेर म्हणजे राजा ना, राणी ना, प्रिन्स ना, प्रिन्सेस ना, पूण नवें टॅलंट असो म्हणजे तियात्राचो एड आसतलो. आनी तितून हांव सगळ्यांक नेवे पळय भुरगे आसात जे आशेतात येवपाक तांकां हांव खूब कडेन अशीं शिबिरां वर्कशॉप बी करता. थंयच्यान हांव जायते जाण भुरग्यांक वेंचून काडटलो आनी हांव तांकां घालून हो तियात्र. आनी फातिमा अनिल आयज काल जायतीं तरणाटी भुरगीं आमचे कोंकणी माचयेर येवंक सोदता आनी आपली टॅलंट लोकांक दाखोवंक सोदता जाल्यार तांकां तूं आमच्या अपकमींग टॅलंट्स आहा भुरगीं येता पळय तांकां तुमी कितें सांगूंक सोदता? हें क्वेश्चन म्हजें एकदम चड फायद्याचें जालां. तेन्ना हांव परशीं सांगूंक सोदतां आनी कोण TV पळयतात कोण प्रोग्राम पळयतात तांकांय सांगूंक सोदतां जांकां कोणाक खुशी आसा ह्या प्रोफेशनल माचयेर तियात्र माचयेर येवपाक तांकां म्हजो सदांच आदार आसतलो. आनी सांगूंक गेल्यार हांव असले टॅलंट सोदतां जरी तर आतां कोणाकूय जर खुशी आसा हें अशें टॅलंट
आपल्याचें दाखोवपाक जाल्यार तेणी म्हाका कॉन्टेक्ट करचो. कॉन्टेक्ट आलींच कोणें कॉन्टेक्ट केला आमकां आनी आनी ताका बूक केल्लें हांव न्हंयचेर. म्हणजे लोक आतां येतात आरो आपणाक तियात्र नाचोंक जाय घाल म्हणून. आदीं तशें नासलें आनी डिस्क्रेडीट गोज टू टॅगान इतले प्रोग्राम केले ऑल ओवर कंट्रीज आनी धाकटे विलेजांनी आनी भुरग्यांच्या नदरेन गेलां तें. आनी यू गेट कॉन्फिडन्स, सेल्फ कॉन्फिडन्स. तियात्र नाचोवप म्हणजे सेल्फ कॉन्फिडन्स. आतां भुरगीं येतात आरो आपणाक नाचोंक जाय, आपणाक घाल, आपूण कांतारां म्हणटा म्हणून कितलें बरें दिसता. सो थोडो वालोर एका टॅगाकूय घेता, तांकां लागून भुरगीं फुडें सरतात. आतां सद्याक तुमी खंयच्या तियात्रान नाचता? हांव आमचो तूं लंडनकार ओ गोंयकार पार्ट 2 करेक्ट. आतां येवपाचो आहा आमी तियात्र घालतली आनी न्यो तियात्र ताजो इतल्यान लंडन नाका म्हणून. सो 2 तियात्रांनी बाराबर चलतलें तें. आनी अनिल आनी फातिमा, आतां आमी आमची कार्यावळ सोंपोवच्या पयलीं तुमी दोगांयनी एक रोल केल्लो, वांगडाच रोल केल्लो, तेंच क्लिपींग आमी आमच्या ऑडियन्साक दाखोवया. वय दाखोवया. कोटाच्या बागेन बाय तूं कोरमोणाचें फूल तुज्या तूं एक सुखी करूंक कसलेच्या करूंक कबूल आमची दितां बाय तूं एक वोटाचो फूल आयज जल्माचे दिसा कसलो त्याग करूंक कबूल. घे च्या पी. ज्याची नताशा डॉक्टराची गेलेले तुला हांवें सांगलें ताच्या सांगाताक आमी दोगांय या म्हणून. पूण तुवें म्हटलें खंय आयकलां? मूय ताका सांगलेलें येता म्हणून, पूण एकलें गेला न्हय. कित्याक बरी खबर हाडल्यार पुरो. पळय ताका त्या दिसाक ती घुंवळ आयली, म्हाका सजमना अशें हांवची ताका कितें जाणां पळय तें. तूं बेसूच आबल जावना. पूण हुस्को जाता न्हय. ते कितें ल्हान दुदाचे भुरगे येतलें ते. हे पळय आयलें. बाय तूं दोतोर सिंगिलेलें न्हय. तियात्र हो आमचें गोंयचें दायज, तें आमी सांबाळपाक जाय, तें आमी सोडूंक जायना, हो तें लिपोवंक जायना. तुजे मतीन कितें नवें करपा, इनोवेशन कितें करूंक आसा तूं जरूर कर, पूण आमच्या ठरावीक त्या मार्जिनांतलो तो तियात्रा पद्दतीनूच रावपाक जाय आनी आमचें तें कल्चर जितलें. आतां हें आमी आदल्या कडेन शिकल्यात. कित्याक पळय सगळे लिजन व्हडले बरे नामनेचे तियात्रीस जे हांव म्हणटा तेंच म्हजें गुरू कशें, तेंच म्हजें इस्कॉल कशें, तेंच म्हजें इंस्टिट्यूशन कशें, तेंच म्हजें कॉलेज अशें. आनीक आयज ते नात थोडे आमचे मदें, पूण जायतें दूख भोगता आमकां उणें जालां कितें तरी आमच्या मातयेर. तुका थोडीशीं नांवां घेवशीं जाल्यार प्रेम कुमार, सी आल्वारीस, एम बोयर, जासीत वाज, कॉमेडीन मेळचो ना. हे असले कांय बरे बरोवपी आयज आमचे मदें नात. ती आमकां खरें तरी खंत भोगता. तेंची आयज उणीव आमकां जायती दिसून येता. आनी आतां कोत्तात, ट्राय कोत्तात ते, पूण त्या पावंड्यार पावनात. भायर करिनात म्हणना, पूण तेंकां सगळ्यांत स्टँडर्ड आहलोलो हे फुडें करी करीत. आनी एक म्हाका टॅगाक तेणी सोलूत दिल्या टॅगान, ते आमचे मेल्ले पळय तियात्रिस्तान तेंच्या नांवान प्रोग्राम करूं. सच अ वंडरफूल थिंग. म्हणजे टॅग ते मनशान जिवे दवरतात. हांव लोकां लागीं मागता जेन्ना कोणी हे प्रोग्राम करीत आमचे मेल्ले तियात्राचे उगडासात, प्लीज यात आनी हॉलां भरात आनी तांकां रेस्पेद दियात आनी एप्रिशिएट करात. इतलेंच म्हजें मागणें. आय विल बी व्हेरी हॅपी फॉर दॅट. तो इश्टानो, आयची आमची ही कार्यावळ हांव हांगाच सोंपयता, पूण ताच्याहून पयलीं हांव अनिल कुमार आनी फातिमांक तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी तुमचो मोलादीक वेळ आमकां दिलो म्हूण. तर इश्टानो, ती जावन आसली अनिल कुमार आनी फातिमा. पूण हाचे मुखार तुमकां पळोवंक मेळटली आनीक दुसरे नवे कलाकार. तेन्ना पासून पळयत रावात HCN. देव बरें करूं. देव बरें करूं. संवसार 4 दिसांचो कोणाच्यानूच उरूंक जायना वालो.